गोवा स्टेटहूड आनी कोंकणी केपीए म्हणून ह्या नादाचेर चळवळ सुरू जाली. थिंगा एकलो पॉलिटिशियन नाहलो. एकलो लागून म्हणजे देडा म्हयन्या उपरांत मागीर 3 वर्सां जावकानी मागीर पॉलिटिशियन भितर सरले. पुंडलीक नायक, दत्ता नायक, शिवदास नायक, दिलीप बरपार हे मनीस फुडें सरले, सादे मनीस. आनी तातूंत आमी दाखयले पिट्टे तेज्या राबर. थोडेशी लोक एसेंब्लीचे फुडल्यान आहले. पयलेच पावटी गोंयांत टियर गॅस घातली आनी आमकां धरून भितर येयले पुलीस स्टेशनाचेर. चोरवण हुणी 1 लाखाचेर आझाद मैदानाचेर एकठांय जाले लोक आनी तशेंच आमच्या लोय मैदानाचेर. कोंकणी देवनागरी कोत्तले म्हणून खंयच्याच लिडरांनी जावं पॉलिटिशियनांनी म्हणोंक ना पब्लिकली. हो केन्नाच प्रेसाचेर येवंक ना कोणें म्हाका 84ची पेपरां 85ची पेपरां काडची, 86च्यान दाखोवचें कोणें म्हणलां जाल्यार. आनी गोंयचें बरोवप गोंयांतूच ना आहलें. देवनागरी आमचे रोमन स्क्रिप्टीन बॉम्बे 2 पेपरां आहलीं डेली. सिने टायम्स म्हणून दुसऱ्याचें नोकाव सायमन डिसोजा म्हणून दोतोर तेणें पेपर काडलेले. आनी आमच्या गोंयांत आयज पासून जितें उरलां तें वावड्याचो जो इश्ट पिलार सोसायटीचे पेपर हांव लोकांचे कितल्या जाणांनी सबस्क्रायब केला आनी कितल्या जाणांगेर येता जाल्यार एक पाट सबस्क्रायब करीत जाल्यार त्यो सबस्क्रिप्शन सोडल्यारूय ते धाडटात. हेका जीव दियात, बेश्टो दिनाकात, वाजात आनी आपणाच्या घरान आहा तितल्या भुरग्यांक वाजोवंक शिकयात. देवनागरी स्क्रिप्टीन आयज इस्कॉलांनी कोंकणी शिकयतात आमच्या भुरग्यांक. म्हाजें चेडूं ग्रॅज्युएट जाला देवनागरीन कोंकणीन. हें तुमकां सांगता हांव. प्रोफेसर मोणवात सारदेसाय मडगांवचो नंबर 1 इतिहासीक रोमी स्क्रिप्टीचो PhD गोंयांत. आनी तशेंच तेजी चली जाली रोमन स्क्रिप्टीन PhD केलेली. ही सोदून काळात कोण नको जाल्यार काळात सोदून. आनी तेणें म्हाका सांगलेलें 1985 आमची हें चलता तेन्ना चोरवण. बाबा मार्साल तूं इतलेंच उलय, कोंकणीची असली भाशा आख्ख्या संवसारान ना. आख्ख्या संवसारान ना. देवाच्या नांवान आमी देव बरें करूं म्हणटात, देवाच्या नांवान देव बरो दीस दिवं म्हणटात, देवाच्या नांवान देव देरपार दिवं म्हणटात, देवाच्या नांवान देव बरी रात दिवं देवाच्या नांवान. दुसरें सांगलें तेणें की आमच्या कोंकणी भाशेक लिपी आहात कितल्योच आहात, दुसऱ्या भाशेक नात. केरळा वचत जाल्यार आमचे गोंयकार बार केरळा वचून गेल्ले आहात. गोंयचीन म्हणून गांव आहा कोचीन, थिंगासर मल्याळम म्हणून बरयतात. सगळ्यांच्या व्हडल्यान व्हडलें बरोवप जाता कोंकणीचें आमच्या कर्नाटकान कन्नड भाशेन. आनी गोंयांत सगळ्यांच्या कोंकणी बरें बरयतात, चड बरयतात ते रोमी स्क्रिप्ट. तेज्या उपरांत देवनागरी. आमच्या म्हापशान एकलो तेंडुलकार म्हणून तेजे प्रिंटींग प्रेस आसले आनी तो कोंकणीनूच प्रिंट करतालो. तो मेल्यार आतां म्हणी 40 वर्सां जातलीं. जायते जाण हिंदू लोक रोमी स्क्रिप्ट बरोवपी म्हापशान आहात. तेंचें नांव सारकें नोका. दुरी म्हणून एक आहलो, वलवलकार म्हणून एकलो आहलो, कारेकार म्हणून आहलो, ते बरयताले. आमचे क्रिस्तांव जायते जाण पूण हिंदूय बरयताले. आजून हिंदू बरयतात. म्हाजें एकूच म्हणणी स्क्रिप्टी जायते आसूंक शकता पूण आमच्या गोंयांत मेजॉरिटी म्हणटा ती रोमन स्क्रिप्ट. वेदर इट इज इगोर्जेनी जाता वा तियात्रिसांनी जाता. म्हाज्या वतून हांव जाणा विष्णू बाग म्हाजो फ्रेंड आहलो, तो नाटकुली तियात्र बरयतालो रोमन स्क्रिप्टीन आनी तो नाचतालो रोमन स्क्रिप्टीन. हे म्हणून तुमकां थोड्याच उतरांनी तुमचो टायम घेतलो जाल्यार म्हाका फुगा सांग जाता. आमी कोंकणी परिशेच्या सांगाताक आमी कितल्योच राती तोरमोडीन आहले स्टेटहूड आनी कोंकणी मागपाक. पूण ह्या पॉलिटिशियनांनी आमच्या
त्या तेंपार आहले तेणी आमकां फटयले. हे म्हणून आमच्या गव्हर्मेंटाक चड करून चीफ मिनिस्टराक मागता, तुका दोतोर म्हणलो आहा लोकांनी, तुमकां मान दिलेलो आहा XCM म्हणून, पण आमच्या कोंकणी रोमन स्क्रिप्टीचे पर्जेचे तूं आमचो ताळो आयक आनी आमकां कोंकणी स्क्रिप्टीक मान्यताय दी. देव बरें करूं.